Check. Kaya begin, begin, molta vedi utruci. Kaya begin, begin, molta vedi utruci. Kakatuli kadukapka, usparaku hadukapka. Amchipaka utrunalto, sasni chile da kumpoto. Tarkaye begin, begin, molba vedi utruci. Tarkaye begin, begin, molba vedi utruci. Amasok yang kurung mekli, yang saraja fasakuli, jine cedar kurung kukte, diugam kajibit nove. Tarkaye begin, begin, molba vedi utruci. Tarkaye begin, begin, molba vedi utruci. बापाची हानी पुताची हानी पवित्रात्म्यांची नावी. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोफी आसूं. Tumche sobeasu. बाबू बुडीनो सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. Father. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या मिसाचो विशय मारये भाशेन दिसपट्या जिवितान देवाच्यो खुणा वळखुया. आयज मारयेचे संपूर्ण जिविताची देख आमी नियाळटा. तिणें देवाच्यो खुणा जागृतायेन आनी आयत्या मनान वळखून देवाची येवजण काळजीदारपणान आनी बावटान फुडें व्हेली. आमी देवाची कुशी विस्वासान आनी बावटान स्विकारूंक मारयेचें जिवीत आमकां स्फूर्ती दिता. हे मिसान मारये आनी बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें काळीज देवाच्या उतराक उगडूंक आनी ताच्या हातान तें समोरपवंक आमकां कृपा मागुया. बाबू बुडीनो सुरवातीच्या उतरांनी कांय बरो उगडास आमच्या भावान आमकां केला. आयचो सेवा धर्माचो विशय मारये भाशेन दिसपट्या जिवितान देवाच्यो खुणा ओळखुया. देव उलयता, तोरे तोरेन उलयता आनी अदी करून खुणेंतल्यान उलयता. हें आज आमकां करीत भाशेन सायबीणमायच्या जिवितांतल्यान स्पश्ट जाल्लें मेळटा. आनी बरोचपूर बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांतल्यान मेळटा. उपरांत आमी नियाळटले हांव, पूण मिसाचे सुरवातीकूच सायबीणमाय भाशेन आमी आमचेय दर एकल्याच्या जिवितान देवाच्यो खुणा ओळखून घेतिल्लीं मनशां आमी जावंक आयच्या मिसांतल्यान आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणी मागुया. घडीच आयज जायती फावट देव घडण्यां वरवीं, घडणुका वरवीं, मनशां वरवीं, वस्तू वरवीं उलयला. आमी हो ताळो बेऱ्या कानार घोडे आमी घेतला. घोडे देवाक आमी ओकमान केला. हे सगळे चुकीचे वेळार आमी बोगसणी मागुया. आयच्या मिसान आमी वांटो घेतना बाबा बुडीनो आज
आमची कालवींची फिरगोज बागेवन सबास्तेवांची फिरगोज हे फिरगोजीची वांगडी हे मिसान वांटो घेतात. तेच भाशेन हे फिरगोजी खातीर मागतण्या दर एका कुटुंबा पासत मागुया, दर एका कुटुंबाच्या वांगड्या पासत मागुया. तरेतरेचो वावर धंदो करतात, हे वावर धंद्याचेरूय आशिर्वाद घालूंक आमी हे मिसांतल्यान मागुया. देवाची काकुती कुलो मारून सगळी मी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मसुकन्यान सारून सांगता, मनान चिंतून थोडान सारून वायट दारून बरी सोडून हांवें सायबी पातकां केल्यान आमचो प्रात आमचो बोगडो प्रात. हे बसत मागीर वार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. आनी सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sonia takutku Krista takutku Sonia प्रार्थूया. सासणांचे देवा, जेन्ना सोडवणेचो संदेश दिवंक तुज्या दुताक निश्कळोवन आंकवारेशी तुवें धाडलोय, तेन्ना तिणी तुज्या उच्चारां नजो आसलेल्या शब्दाक आपल्या कुसव्यान घेवंक सांबाळलोय आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरून देवाची बिराड ती जावंक पावली. तिची देख घेवन तुजे कुशेक सदांच खालती जावंक आमकां कृपा दी. आमी मागता आमचे सुमियाचे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान आकाशा कोडें उलोवन अशें म्हणलें, तुज्या सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. ती पातालांतल्या खोलायेंतली व उंच स्वर्गावेली जावं. पूण आकाशान प्रतिपाळ केलो ना, हांव मागचो ना. सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. तेन्ना इसायासान म्हणलें, आतां चीत दिवन आयक. दाविदाच्या घोराण्या मनशांची सोंसणीकाय तिड्डयली ती पुरो ना तुका. आतां देवाची तिड्डोवंक सोदताय. बरें तर, सर्वेस्परूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक आंकवार चोली गोरबेस्त आसा. रोकडीच ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमॅन्युएल मुंगे आमचे मोदे देव हें नांव ताका दवरतली. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात. दोलबारांचो सर्वेस्पो तो म्हणुया. मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात. दोलबाराचो सर्वेस्पो तो. सर्वेस्पराचे आदीन
आसा प्रितूम आनी तिजे जियेतात ती सोगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सोगलो लोक ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या, ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब: मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात, दोलबारांचो सर्वेस्पोर तो. सर्वेस्पोराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताज्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना, तसल्याच मनशांक. जबाब: मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात, दोलबारांचो सर्वेस्पोर तो. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पोराचो आशिर्वाद आनी ताज्या सोडवणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजेंच मूख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब: मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात, दोलबारांचो सर्वेस्पोर तो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. दाविदाची चावी तूं, सासणीक राजाचे दारवंटे तूं उकोडटाय. कालोखाचे बोणकोणीन बसलोल्यांक कैद्यांक सुटका दिवंक किये. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. लुका पोरमोणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोव्या म्हयन्यान नाझारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारान देवान गाब्रिएल दूताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाची उतर जाल्ली. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणली, नोमान कुरपेन भरलोली, सर्वेस्पोर तुजे सोवी आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबुल्ली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणली, भिवू नाका मारिया, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेसू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापायक दाविदाचें शिवासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाचे सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हणली, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. हेच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी इलिझाबेथीन जाणटी पिरायेर एका पुताचो गोरम संभोवला
आनी वाचटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारीन म्हणली, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजी सोवी तुज्या उतरा पोरमोणी. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कोड सोरलो. जेजू क्रिस्ताची शिव वर्तमान ही Wakani tuga Krista. बाबू बुडीनू, कोविड-19 ही पिडा जेन्ना आख्ख्या संवसाराक जाली, आमी सगल्यांनी ताचो अनुभव घेतला. आमकां सगल्यांक हे पिडेचो अनुभव आसा. आनी जेन्ना ही पिडा जाली तेन्ना आमी कोण भाशेन भियेल्या, कोण भाशेन एके भाशेन आमचे सगळे खांपेरो कसो आयलो, आकांत कसो आयलो. कित्याक जिविता बाबतीन जियोंक आमकां जाय देखून आमचेर हो आकांत कसो आसलो. आनी जेन्ना ही पिडा ह्या आख्ख्या संवसाराक आयली तेन्ना वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन WHO भलायकी पासत जायते हे ऑर्गनायझेशन वावुरताली. हे सोस्ती ही पिडा वाटावच्याक कांय उपाय सुचना एके भाशेन केल्ल्यो. देखीक मास्क घालचें तोंडाक, सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळचें, खासगी नितळकाय दवरची, असले कांय उपाय हे पिडे बाबतीन बाबा बडिनू WHO ऑर्गनायझेशन आसा हांणी सुचयल्ली. पूण कांय जाणांनी हाचे बाबतीन बेपरवा करून म्हणलें, आमचे संगता देव आसा, आमकां तो राखतलो. आनी हे ताच्या पिशेपणाक लागून सोंपेपणी कांय जाणां हे पिडेक बोली पडली. बोल्लिकीच्या जाणारां वरवीं देव तांचें जिवीत राखतालो ही खुणां ओळखून घेवंक कांय जाणां चुकलीं. ही पिडा आसली ना न्हय, पूण हे पिडेक कांय उपाय एके भाशेन सुचयल्ले. म्हणटच उपाय सुचयल्ले जाली एके भाशेन खुणां आख्ख्या संवसाराक ही पिडा जाता ते भाशेन वाटावंक. म्हणून येता WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन हातूंतल्यान देव एके भाशेन उलयलो. कांय जाणांनी बेपरवा केली, सोपून गेली. आज बोबडीनो आयचो विशय मारी भाशेन दिसपट्या जिवितान देवाच्यो खुणां ओळखूंक आयचो विशय आमकां उस्कायता. आनी हांव म्हणटलो आसलो, आयची वाचपाय मनान दवरतना देव मनशा लागीं तोरे तोरेन उलयता. सायबीणमाचें जिवीत पळोवया. आज बोडवो गाब्रिएल हांव म्हणटलो आसलो जालो एक खुणा, जालो एक देवाची खुणा. सायबीणमाय बाबतीन जी देवाची येवजण आसली, येवजण ओळखून घेवंक, येवजण मानून घेवंक आनी येवजणे प्रमाणे सायबीणमायन आपलें जिवीत फुडें व्हरूंक. आमी शिव वर्तमानान आयकलां कोण भाशेन बोडवो हो संदेश दिता, तिका नोमान करता. तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली, हेवूय सगळें सांगून दिता. म्हणजे एकाच उतरान म्हणटलो आसलो, बोडवो गाब्रिएल देवाचो संदेश मारयेक उक्तो करता. मारिया घुस्पोता, पूण आखरेक कितें म्हणटा,
ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजे सोवी तुज्या उतरा प्रमाणे. देवाचो संदेश आपल्या जिवितान स्वीकार करता म्हणटच बोडवो गाब्रिएल जालो खुणा, देवाची खुणा सायबीण माय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान हांव म्हणटलो आसलो, भाग्यवंत इनास दे लोयला ताकाय बी तो एके भाशेन खुणा जालो. देव ताचे वरवीं उलयलो म्हणल्यार जाता. कित्याक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान ताणें जायतें चिंतलेलें, जायतें येवजिल्लें आनी अदी करून आपूण ह्या संवसारान महान मनीस जातलो, जायतीं झुजां जिखतलो, महान वर्ततलो आपूण, हें तो चिंततालो. कित्याक ही ताची येवजण आसली. पूण इनास दे लोयला ताका एकूच संदेश दिता, आख्खो संवसार तुवें जोडलो, तुजो आत्मो इबाडलो, कित्याक उपकारता. म्हणटच भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर ह्या उतरांचेर नियाळ करून आपलें जिवीत बदलून हांव म्हणटलो आसलो, आपली येवजण फाटीं धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिता. म्हणटच भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक इनास दे लोयला जालो एक खुणा, जालो देवाचो एके भाशेन ताळो आपलें जिवीत बदलूंक. भोवडी न्हू, देव उलयता, देवाचो संदेश आमकां मेळटा तेन्ना आमचे सोवी आशिल्ली दर एकल्याची येवजण कुशीन धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिवंक भोव गरजेचें जावन आसा. भोव गरजेचें. सुरवातेक हांव म्हणटालो जेन्ना ही कोविड-19 पिडा आयली तेन्ना WHO जाली खुणा आख्ख्या संवसाराक देवाचो एके भाशेन ताळो कसो. बोडवो गाब्रिएल आंकवार मारीक खुणा, इनास दे लोयला भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक खुणा. आनी तांचें जिवीत दोळ्या मुखार हाडटना एक एकल्याची एक एक येवजण जी आशिल्ली फाटीं धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिवन, देवाची येवजणे प्रमाणे जिवन ताणें आपलें जिवीत फुडें व्हेलें. भोवडी न्हू, तिसरी वस्त, हो तो मनीस देवाची येवजण आपल्या जिवितान ओळखून घेता, देवाची येवजण मानून घेता, देवाची येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत फुडें व्हरता, तो देवाच्या आशिर्वादाचो जाता. आनी देव खरेच भाशेन ताका आपलो आशिर्वादान भरता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें जिवीत पळोवया, सायबीण मायचें जिवीत पळोवया, आशिर्वादान भरलीं तांकां. हाचेर नियाळ करतना आमच्या जिवितान भितर सुरया. जे भाशेन सायबीण माय सोवी, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा सोवी देवाची येवजण आसली, म्हजे सोवी आनी तुमची सोवी, दर एकल्या सोवी देवाची येवजण आसा. कोणेच म्हणूंक जायना फादर म्हज्या जिवितान ती देवाची येवजण म्हणटा ती ना. सगळ्या सोवी आसा. गरजेचें एकूच, सायबीण माय भाशेन, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी ते ओळखून घेवंक, आमी ते मानून घेवंक, आनी ओळखून आनी मानून घेतले उपरांत देवाची येवजणेंतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक. म्हणटच भोबडी न्हू, पयली सुवातेर देवाची येवजण आसा हें आज ओळखून घेवया. दुसरे सुवातेर देवाची येवजण ओळखून घेवंक शिकुया. आनी तिसरे सुवातेर देवाची येवजणेंतल्यानूच सायबीण माय भाशेन, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. हें सुगोट करूंक आयच्या मिसांतल्यान आमकां कृपा मागून ही मिसाची भेट आमी फुडें व्हरुया. उबी रावया. देवाचो ताळो ओळखून घेवंक, देवाची येवजण मानून घेवंक मागण्याची आमकां गरज. हे वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो, थोडी आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारये भाशेन देवाच्यो खुणा जागृतायेन वळखून घेवंक आनी ताचो मोग आनी दया पोरजेक परगटूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. राजकारभार चलयतालांनी देवाचे खोशे प्रमाणे निर्णय घेवंक आनी दुखवलेल्या समाजाक शांती आनी न्हीद दिवंक वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. देव आपोणे विचून काडूंक वावुरतल्यांक मागण्यांतल्यान आनी मारयेचे मजतीन मार्गदर्शन आनी मनाचो उजवाड मेळूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. संकश्टांत आसलेल्या गोराब्यांक पवित्र गोराब्या वरवीं बळ आनी बोरवांसो मेळूंक आनी देवाच्या मोगाचो उपकार ती समाजाक जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. भोव सुर्गींची बापा, ही आमची मागणी तुजे मुखार आमी उबारतण्या विस्वासान केल्ली मागणी मानून घे म्हूण मागता हांव. कितें गरजेचें कितें फायद्याचें तेच तूं आमकां मेळून दी. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसून Baba boyni, baba pejohu, baba nakarume naka. आपल्या काळजात सोबे बोपू, जेसू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखेची रे, देवा कुशी कुरीस लेगू. मोगान वेगोची विचोडू, जेसू तुझे काळीज मागता. जेसू मागता, Moshe dida, Soles Moshe, Abba Kopta. Jesu Magda, Moshe dida, Soles Moshe, Abba Kopta. मोच्या बाबा बडीनो मोच्यान तुमचें बलिदान सुर पदवीदार देवापाक मानता तसलीं जावण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानत घेवन. सर्वेस्पर आमचे बापा, ह्या उत्तम बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. भावार्थान आनी बरवशान आमी आशेतांव तें सासणाचें जिवीत ह्या बलिदाना वरवीं आमकां मेळूं. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात आयज उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवीधर आनी ससनांचे देवा, सुर काळिनी सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पोर घोटली. उतरावडत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माची पुर्बीक संतोशान तयार जावच्याक ताणी आमकां फावो केली. तो आमची मदीं येवची वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगलीं. गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सूर दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 dolbarazzo, sorbes votu. Surgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवात, उत्सोगी तुका सोयसो, सोर्बेस्पराचे नवीन. Eta takaso, utsogi, tuka soyso. बापा, खरंच तू पवित्र. तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर पोवची. तेच परीचे वण जातूच ताणी खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपली शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हेरगत. पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमची बसत आनी सुमेस्त मनशा बसत ते वारुतली. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawardacu kut porgotuja. Sonia Gesù, tuce morona viso bolong dał, tuce budolci podponami porgotał, tucia jenia ami okreklał. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परान आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिमियोन आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगळ्या योजनेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखां मोल पळोवंक फाव कर. आनी आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मेळ देवाचे माये सांगाती बायगोंडचे चुपोती बायगोंडो लुता आनी सोड काळीन तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवीं त्याची सुसंगता
त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एककोणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबू बुडीनो दिसा दिसपटी आमचे क्रिस्ती जिवीत क्षेत्रना सदांच देवाचे येवजणींतल्यान आमचे जिवीत फुडें व्हरूंक देवाक जाय तेंच आमी आमच्या जिवितान करूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यानूय बी आमकां करीत करपा मागुया. सगळीं बरोबर आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमच्या चुकल्यांक आमची दाव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां नाडणी पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान समस्काय आमकां दी. सर्गींचे सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशान वतरेकता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सुरपातकांतली सुटूय आनी सुरगाकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सुबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. देवाचे येवजणींतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां सदांच दार दितलो तो जेसू हे वेळार ओपळे आसा. येद्याच्या जेवणा पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या ते मातशें भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणे बावतीन संस्कार घेतलेला आहे ताणेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
Deutaro apun bosokran salo Otmia mocha kayonku Kushakaye ulaso Moche bitur chieda Moche bitur chieda Mosodio Chibon Jesu Panele Moche Kalis Shitolun Kaprao Kale Suge Buchir Polo House Kalis Salenado Shi Suge Buchir Polo House Kalis Salenado Shi Otmea Mocha Gayonko Kushakaye Ulaso Mochi Bidur Chieta Mosodio Mochi Bidur Chieta Mosodio Chibon Jesu Jesu Mosodio Daro Mochi Bidur Chieta Mocha Odia Iglole Achet Galis Dodota Mocha Odia Iglole Achet Galis Dodota Otmea Mocha Gayonko Kushakaye Ulaso Mochi Bidur Chieda Mosodio Mochi Bidur Chieda Mosodio Chibon Jesu आमचो मोगाळ जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी तो आपले कुरपेन आमकां भरता तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी थोडोसो वेळ ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासिया सगळीं उबी रावया प्रार्थुया प्रितीचे बापा सुर्गींच्या कणान पोसताय तांकां तुज्या आदारान सांबाळ आनी तुज्या सुर्गींच्या जेवणाची गोडसाण चाखतात ती खरी स्वतंत्राय भोगूंक पावूं हे मी मागता हांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Amen. मातशे बसत आयज मिसाची भेट समोर उबलोल्या पाद्र मारियोले तांव ताका आनी सहबलिदानांत वांटो घेतल्यांक आनी कालवीच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसांक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत तावन तुमी ते घेवंक येतात तांचें मोल 20 रुपया मोगाळ भाव भयणीनो चोत्र धरची डिसेंबराचे 24 वेर 25 वेर 26 वेर आनी 27 वेर फक्त व्हील चेअर आनी बगी काउंटर बंद आसतलो पूण आमचो उमाव चालू आसतलो डिसेंबराचे 27 वेर उमो घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया
सर्वेस्पो तुमची सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणे सगळीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळी सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोडवून वेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते छाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटांव. आमेन. San Francisco Xaviera, tuci guru goya shara, tuci sucia soy nika, soda soy pivot kormaka, tuci sucia soy nika, soda soy pivot kormaka. San Francisco Xaviera, tuci guru goya shara, tuci sucia soy nika, soda soy pivot kormaka. Tuci sucia soy nika, soda soy pivot kormaka. फाल्यां दिसा मीस समोर उपतात ते फिरगोचे हे पोरी सकाळी 9:00 गोवा वेल्ला, 7:15 नुवें, 8:30 सिरसाय, 9:45 पंचवाडी, 11 ओल्ली. सांजे 5 मीस समोर उपतात वास्को दा गामा. फाल्यां 12:15 चाबिचीक स्कूल इंग्लीश भाशेन मीस समोर उपतले. तशेंच 3:30 ABE आनी DSE ही खातीं मीस समोर उपतात. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो माव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. चौथरायदोची भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव घेतना कोणेच फोटो वा व्हिडिओ काडचो न्हय. बासिलिकेन 2 दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बासिलिका हेल्प डेस्कार वचून रोखडेंच कळोवचें. आमचे बासिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळची 9 ते सांजे 4 पर्यंत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले,
ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापा ती नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. Naman Maria, Kupen Bele, Servis Poch, Thai Sao, Stramaden to Sudaev and Sudaev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Bele, Servis Poch, Thai Sao, Stramaden to Sudaev and Sudaev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Bele, Servis Poch, Thai Sao, Stramaden to Sudaev and Sudaev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Bele, Servis Poch, Thai Sao, Stramaden to Sudaev and Sudaev to put Jesu.